नेहेम्यासाचें पुस्तक चॅप्टर 1 जुडा खातीर नेहेम्यासाचें देव आपणे. नेहेम्यासाचें देव आपणे. जुडा खातीर ताचें कार्य. हकालियाचो पूत नेहेम्यास हाची उतरां. 20व्या वर्साच्या किसलेव म्हयन्यान हांव सुसाच्या राजवाड्यांत आसलों तेन्ना हानानी नांवाचो म्हजो एक भाव आनी हेर कांय लोक जुडा थाव पावून सरले. पळापळ काडून आयलोल्या आनी बोंदिवासांतसून वाचून उरलोल्या जुडेवांची आनी जेरुजाल्याची हांवें तांचे लागीं खबर घेतली. तांणी म्हाका अशी जाप दिली. वाचून उरल्यांत आनी बोंदिवासा पर्यंत थंयच रावतात तीं एकदम हीण आनी बिकारड्या बेसार पावल्यांत. जेरुजाल्याच्या कोटांचें निसंतोन जालां आनी तिचे दारवंटे लासून उडयल्यात. हें आयकून हांव बसून रडूंक लागलों आनी बरेच दीस सर्गींच्या देवा मुखार उपास आनी मागणें करून हांवें दूख परगटायलें. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा सर्गींच्या देवा, तुजो मोग कोत्तात आनी तुज्यो आज्ञा पाळटात तांचे कडेन आपल्या विस्वासी मोगाचो करार सांबाळपी वरिश्ठ आनी अंकांतांची स्फूर्त परगटपी तूं देव. इस्रायल तुजे पोरजे पासत हांव तुजो चाकर ह्या वेळार दीस आनी रात प्रार्थना करीत आसां. तूं कान दिवन आयक आनी दोळे उक्ते करून पळय. आमी इस्रायल पोरजेन तुजे आड पातकां आदारल्यांत तीं हांव वळखून घेतां. हांवें आनी म्हज्या बापायच्या घराण्यांत चुकी केल्यात. आमी तुजे सवें एकदम नश्टेपणान वागल्याव आनी मोइसेसाक तुजे सेवकाक कळीत केल्ल्यो तुज्यो आज्ञा, नेम आनी निर्णय आमी पाळले नात. तुवें तुज्या सेवका मोइसेसाक सोबे माजार केल्ले हे बासावणेचो उगडास दर म्हूण हांव तुजे लागीं पोरातून मागतां. जर तुमी म्हाका अविस्वासी जाशात तर हांव तुमकां राष्ट्रां मदें शिंपडायतलों. पूण तुमी म्हजेशी परतून येशात आनी म्हजी समूत सांबाळून त्या प्रमाणें चलशात जाल्यार तुमच्या देशांतरांनी जालोल्यांक दिजांतरां लेगून तीं आसलीं जाल्यार तांकां थंय थावन एकठांय करून म्हज्या नांवाच्या निवासाच्या विंचलोल्या थळांनी हांव हाडटलों. पळय, हे तुजे सेवक आनी तुजी परजा. तांकां तुवें तुजे म्हापदवेन आनी बलिश्ट बावल्यांत सोडयल्यांत. सर्वेस्परा तुज्या सेवका आनी तुज्या नांवाची किर्ती गाजयतल्या तुज्या चाकरांचे विनंतीक कान दी. तुज्या सेवकाक आयज येस मेळूं आनी ह्या मनशाचे कृपेचे दिश्ट म्हजेर पडूंकशी कर. तेन्ना हांव राजाचो कोप व्हरपी आसलों. देवाचें उतर.